सौम्य दारार हावायला तुझे कृपेचे सोदनेर विश्वासान तुझ्या पूर्ण काकुळतीचेर Genesis chapter 12 verse 2. हांव तुजे तावन एक व्हड परसा उपसयतलो, तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो आनी तुझे नांव वर्ते करतलो आनी तूं जातलो एक आशीर्वाद. 1 Corinthians chapter 14 verse 33. कित्याक देव घुसपडेचो देव न्ही, पगार समाधानेचो. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे ते हांव दवरून वेता, मुझे समाधान तुमकां दिता. संवसार असले समाधान दिवंक शकना, तुम्ही कणकची सोडा, तुम्ही भियोंचे नाका. Malachi chapter 3 verse 20. पूण तुमकां मुझ्या नावाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. Zechariah chapter 2 verse 9. हांव उस्तू जातलो ताचे भोवती एक उज्याचो पागोर उलयता तो सरस्पोर आनी ताचे मदीं आसतली मुजी महिमा. Micah chapter 7 verse 7. पूण हांव सरस्पाची वाट पळोवन रावतलो, मुजी सडवण करतल्या देवाचेर हांव भरवसो दवरतलो, मुजो देव मुजे मागणे आयकतलो. Psalm chapter 121 verse 7. सगळ्या वाईटांतलो सरस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. 1 Samuel chapter 15 verse 23. विधेयपण मंत्रतंत्राच्या पथकासारखे, हट मूर्ती पूजेच्या अपराधासारखे, सरस्पराच्या उतराचो तुवें तिरस्कार केलोय. Psalm chapter 142 verse 7. बंदखणीतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. प्रामाणीक मनीस मुजे भोवती एकठांय जातात, कित्याक तुवें म्हाका तुजी दया माया दाखयल्याय. Psalm chapter 142 verse 1 and 2. व्हडल्या ताळ्यान हांव सरस्पराक उलो मारता, व्हडल्या ताळ्यान हांव सरस्परा लागीं विनंती करता. मुजो विळाप ताचे मुखार उमटिता, मुजे कश्ट ताचे मुखार उक्ते करता. Psalm chapter 142 verse 3. मुजे भितर मुजो जीव विरोन गेला तरी मुजी वाट तूं जाणाय. हांव चलता त्या रस्त्यार ताणी म्हाका पास मांडला. Psalm chapter 142 verse 4 and 3. उजव्याक हांव नदर घालता आनी पळयता, पूण म्हाका वळखतलो कोणूच ना. आसरो म्हाका ना जाला, म्हज्या जिवाची कोणाकच पडोवन वचूंक ना. सरस्परा तुका हांव उलो मारता, तुका सांगता, तूं म्हजो आसरो, जियेतल्यांच्या देशांत तूं मुजें दायज. John chapter 14 verse 26. पूण मुजे नवी बापूस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो, तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळे शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां ते सगळे तुमच्या उडासाक हाडतलो. Zephaniah chapter 3 verse 19. त्या वेळार हांव तुजेर जुलूम करतल्याचो नाच करतलो, तोंट्यांक हांव निवारतलो, वाड सुकलेल्याक हांव एकठांय करतलो. ती लज बगून आसली त्या देशांत हांव तांकां मान आनी कीर्ती लाभाशें करतलो. Zephaniah chapter 3 verse 20. त्या वेळार हांव तुमकां वाड दाखयतलो, त्या वेळार हांव तुमकां एकठांय करतलो, हांव तुमचे निर्भागपण पयस करतलो.